Birthday. देव बरी सांज दिवं तुमकां सर्वांक आमच्या मोगाच्या कुटुंबाच्या सांग्यार तशेंच मायेच्या आनी आमच्या मोगाच्या आपोवण्याक पळो दिवन हांगासर तुमी येदोळच पावल्या. मायक आज 80 वर्सां सोंपतात, 80th birthday. खंडीत जावन तिच्या तोंडार आज संतृप्तीच्यो हांसो वळटात, कित्याक तिचे आज जिणी आमची सार्थक जाल्या म्हूण खंडीत तिका एक संतोश तिच्या काळजान आसतलो. कित्याक तिका देवान 7 जाणां भुरग्यांची, 10 जाणां नातरांची आनी दोगां सोबीत मानकोली बाबा आनी बेबी हांगासर ना. त्या संतोशान ती आज हांगासर दोडत्यान तिचो 80 वर्साचो संभ्रमच्याक ती हांगासर आयती जाल्या. तर मोगाच्या न्हू आमी गडाय करिनासतना ह्या वखदाक आमी देवाचो उगडास काडटा आनी आमच्या मायक येदोळ मसर राखल्ल्याक सांबाळ्ळ्याक विज्ञानवरांतलें आनी आमकां येदोळच कळीत आसा आमी कोरोना पॅन्डमीक कोविडाच्या ह्या वरत्या पिडेंत आमी ह्या हातून आसा जाल्यार देवान आमकां सर विज्ञानवरांतलें राखून हांगासर एक ल्हानसो संभ्रमच्याक देवान आमकां सांगाता हाडल्यान खंडीत जावन आमी खालतेपणी देवाक अर्घां दिवंक जाय. तर एक घडी भर सर्वांनी उबें रावचें आनी आमोरीन आनी ह्या मागण्या वेदीन वांटो घेवचो. बापाचे पुत्राचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सुमीच्या कृपेन बरी बरी खबर हाडली. नमान मरी कृपेन भरले सुमी तुझे संगाता श्रेष्ठ तू सुदेव आणि सुदेवी फळ तुझे कुस्चे जेजो. आपले इसम्याची साखर. नमान मरी कृपेन भरले सुमी तुझे संगाता श्रेष्ठ तू सुदेव आणि सुदेवी फळ तुझे कुस्चे जेजो. बघेमध्ये देवाची मेम बसवत विनंती कर. मागीर येसम्या व्हडल्यान बरी खबर दिल्ल्या वरवीं तुज्या उपकार ते सान मनशां पावन घेतले आमी समजल्या. तुज्या कश्टांनी गोसां वरवीं जॉन म्हणच्या आनंदाक आमी पावोवचें. तुजी कृपा आमच्या तस्करणी वत म्हूण मागता त्याच क्रिस्त आमच्या सुमरिफात. आमेन. महिमा उपाक आनी पुत्राक आनी पवित्र आत्म्याक. महिमा उपाक आनी पुत्राक आनी पवित्र आत्म्याक. महिमा उपाक आनी पुत्राक आनी पवित्र आत्म्याक. देवा गेल्या बडव्या म्हज्या लग्न सर्गीचे दयेन मुखार दिला तुज्या दयेन म्हजी मौत सोडाय मुखाराक सांबाळ सल्लय. आमेन. एक आमच्या उपाती नमान मरी आमी भेटयता आमच्या मायक येदोळ राखल्या सांबाळल्याक हर एक घडये पासून आमी काळजान अर्गां जावन भेटोवया. आमच्या उपा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी सदां जाता तशीच संवसारांत जावं. नमान मरी कृपेन भरले स्मी तुझे संगाता श्रेष्ठ तूं सुदेव आणि सुदेवी फळ तुझे जेजो. नमान मरी कृपेन भरले स्मी तुझे संगाता श्रेष्ठ तूं सुदेव आणि सुदेवी फळ तुझे जेजो. नमान मरी कृपेन भरले स्मी तुझे संगाता श्रेष्ठ तूं सुदेव आणि सुदेवी फळ तुझे जेजो. महिमा उपाक आनी पुत्राक आनी पवित्र आत्म्याक. ससो विषयोदी तांकां येसम्या आनंद प्रकाश चेर फुंगोनी समाधानेन सोत मोशी घेवन येत. आमेन. सरल्या बोर त्याच्यात देवाच्या कळतीन समाधानान देवशे घेवन येत. आमेन. लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची सुवार्ता. ह्या वेळी जेजू म्हणालो, देवाचे राज खंयच्या सारकें म्हूण हांव म्हणून खंयचे वस्तूक हांव तें सरी करूं? ती एका मनशान आपल्या भाटान किल्लात घाल्ल्या एका सस्वाच्या कणा बरी म्हणये. तो कण वाडलो आनी व्हड एक जड जालें. आकाशाच्या सुकण्यांनी येवन ताच्या कांद्यांनी आपले गोंडे बांदले. परत्यान जेजू म्हणालो, देवाचे राज कसले वस्तूक हांव सरी करूं? ते एका स्त्रियेन 300 पिठान बशिल्ल्या उमिरा बरी म्हणये. क्रमेन तें पीठ सगळें फुगलें. देवाचे उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. मोगळा जेजू, आज आमी आमची कुटुंबाची मोगाची ह्या संदर्भी हांगासर जमल्या वाचता. आयच्या दिसा ह्या मायच्या संभ्रमांत हांगासर तयार केल्ल्या जेवणाचेर तशेंच ह्या संभ्रमाचेर तुजी दराळ आशिर्वादां वत म्हूण आमी कांतेपणी मागता. सोम्याक देन वासोया तो बरो, सोम्या दिन वासोया तो बरो, सोम्या दिन वासोया तो बरो, मोगा परिमिताचो करो. वासोलो सोम्या सर्वय काळी, वापरतलो महिमा संसाकाळी, रसातो सर्गानी या संसारी, राया मा सर्वांसो सरकाळी. सोम्या दिन वासोया तो बरो, सोम्या दिन वासोया तो बरो, सोम्या दिन वासोया तो बरो, मोगा परिमिताचो करो. त्रासोवे आमकां आशिर्वाद दी आमकां एक चमत्कार जावं. केनी केनी केनी. आता या वखदा मायन राखून रावली गडी हांगासर आयती जाल्या 80 वर्सांची सोबीत केक ला कॅनिस आमच्या कॅनिटान तयार केला आसता. खंडीत जावन माय, आज तुका आमी ह्या वखदा बरें मागता, बरी भलायकी आनी लांब बाब तुका देव फावो करून दिवं. हांगासर जमलेल्या सुमेस तर्फे आमी मागता आनी केक कातून तुजो संतोश दोडतो करी जाय विनंती करता. नत्रांनी भुरग्यांनी तशेंच सुनांनी मायच्या सगळ्यांनी हांगासर मुखार येवचें आनी मायक केक कट करूंक सांगात दिवचो. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you, dear Mani. Happy birthday to you. May the good God bless you. May the good God bless you. May the good God bless you and keep you. Happy birthday to you. May you have many more. May you have Bad luck, bad luck. Many more birthdays. Happy birthday to you. Praveen, Praveen. Data okay. आता तुमकां सर्वांक केक इल्लें येवं हांगासर वाडटले प्रकाश केटर्स. हय, ते लास्ट काडला. केक मेळटली आनी त्या उपरांत मायचो धाकटो पूत ल्हानसो हांगासर म्हजे बगलेन रावला माय विशयाक दोन शब्द उलोवंक विनंती करता. प्रवीण तावरो. देवरी सांज देव तुमकां समजता. आज मायसो ऐशावो जल्मा दीस. मायन ऐशी पावस देखल्यात अंदू फेब्रुवारीचे पावसात डिसेंबरात पावस आसात तशें ऐशी पावस मायन देखल्यात. मायसो जल्म 1940 इसवेंत ऑक्टोबरच्या 27 तारखे जल्म जाल्ले. देवादीन आल्बर्ट मिनेजस आणि देवादीन एलिझाबेथ मिनेजस हांच्या त्या भुरग्या पैकी बलगाडी. तशें मायक म्हजो बाब एलियास तावरो लागीं 1922 म्हळ्यार 62 इसवेंत फेब्रुवारी 12 तारखेक मांयचें लग्न जालें. मांयची लग्न जिण्यात 7 भुरगीं. मागीर जेन अँड्रू संगी लग्न जावन दुबाय आसा. तांकां एश्टन म्हणलो भुरगो आसा. दुसरो मॅक्सिम ताका प्रिसिला लागीं लग्न जावन प्रिमल म्हणलो भुरगें आसा. तिसरें डोरीन निकोला संगी लग्न जावन तांकां एक चेडके आसात. निलान नितीन आनी नेवील. निलानाक लग्न जावन प्रिमा संगी लग्न जावन दोगां भुरगीं आसात. ती मांयची पणतुरां जावन आसात. नतानायल प्रेस्ली आनी नावा पालोमा बोली नांव ताणें दिलां. ताच्या उपरांत मनोहर आसा. मनोहराक प्रमिळा प्रमिळा लागीं लग्न जावन तांकां दोगां भुरगीं आसात. मिनल आनी विशाल म्हणली. ताच्या उपरांत अशोक आसा. वेरोनिका लग्न जावन अबुधाबी आसा. तांकां आस्टन म्हणलो भुरगो आसा. अबुधाबी वस्ती आसा. ताच्या उपरांत प्रकाश. प्रकाशाक लग्न संगी लग्न जावन मेल्लोरा म्हणलो भुरगें आसा. अग्रेसो हांव प्रवीण रेमिटा लागीं लग्न जावन इतर म्हणलो भुरगो आसा. मांयचें जिणें वस्तू कश्टांचें. ल्हानता आमी 7 जाणां भुरगीं सांगाता वाडून निकळनासल्या. बाबान कश्टान तरी आमकां वागायला. बाब पुलीचें काम करतालो, मांय काफयेचें कंपनी घेताली. तशें मांय कश्टांनी 7 भुरग्यांक मांयन बऱ्या तरेन कश्टान वाडयला. आनी आमचे ताच्या उपरांत मलगडे भयणीक मस्त कश्ट पडले. भावाक भाव आनी भयण धाकटू मॅक्सिमो आनी जेन दोगांय दिसा काम कर नायट कॉलेज करून आमचो बाबांचो फुडार मुखार व्हरून गेली. ताच्या उपरांत डोरीन गल्पातिशीन पावतना आमची आर्थीक सुदर आमची आर्थीक परिस्थिती इल्ली बदलली. ताच्या उपरांत मानवर अशोक समेज गल्फा पावले. ताच्या उपरांत मॅक्सिम गल्फा पावलो. मागीर प्रकाश मागीर हांव उपरांत गल्फा पावले. आर्थीक सुदार आर्थीक परिस्थिती आमची सुदारली. त्या टायमार आमकां धाकटून आनी आमच्या भयण जैन आनी बसून आमकां ल्हानपण आमकां खंयच्याच उणेपण जायनासतना आमकां त्या फक्त भावाक एकडाक एकत्र पाक्या बांदा खंय आमचे भुरगीं मिसायनातल्या वरी सांगाता रावंक आमकां ताणें सांगात दिला. आमकां कितल्या कश्टांनी ल्हानपण पयशे घालून तरी आमकां वस्तू आमकां ल्हानपण कांय उणें करनासतना बाबा सांगाता काम करता तीण आमकां सांगात दिला. तशें आसतना आमचे कुटुंब सगळें सांगाता मेळचें आमचो उद्देश जावन आसलो. तशें आमी आज सकाळी सांगाता पावल्या पावण्याक ऑनलायन लायव्ह आसा. तशें देखून मांयच्या कश्टाची आमी सगळें सांगाता म्हणजे आशा आहली. धाकटून सांगलें आमकां गदाळ आमी सकयल बाबा आनी बाबीन सांगाता रावाचे दीस म्हणून. सो आमी माय बाब उरोवचे खातीर आमी सगळें सांगाता जमला. मायन माय माय आमच्या 15 वर्सां आमच्या सांगाता आसा. आमच्या सांगाता घरा येता. तशें आमचें जिवन सकट सांगाता सकटाच्या घरा बांय वसूल करनासा. तशें मायन वस्तू कश्ट काडिल्ल्यान तिका सकट भुरग्यां नातरां आनी पंतरां सांगाता पिळोवचें भाग तिका फावो केला. ह्या टायमार बाबा सो उडास करून ताका सस्तीक विशय मागता. ताणें आमकां वस्तू 7 भुरग्यांक कश्टांनी म्हणल्यार बरी आमकां पोटाक तेंचे उणें करुना शिकपाक उणें करुना त्या खातीर बाबाक आमी सल्यूट मारिचे. आनी मायन आमकां साती भुरग्यांक बरो मोग दिला. सगळ्यांक आमी सांगाता मेळ्या त्या बरोबर तुका बरें मागता. हॅपी बर्थडे माय. माय भलायकी कशी आसली? बरी आसली गी? खंडीत जावन तुका हांवें म्हज्या तर्फेन बरें मागता, कित्याक म्हजो आनी तुजो संबंद 15 वर्सां हांव ह्या घरांत आपूण जाल्यार मोग तसोच उरला. हर एकादी आमी सोडतडकन जियेल्या आनी आमकां मस्त सपोर्ट प्रवीणात. हांव तशेंच हांव चिंता बाबाचें बेसांव आसतलें आनी तुजी मुखली जिणी बरी जावं दी म्हूण मागता आनी इतलेंच म्हजें मागणें तुका. तर मोगाच्यानो मुखलो वेळ गमत आयचो. खंडीत जावन तुमी आमच्या मांयच्या ह्या संतोशान मांटी जाल्ल्या तुमकां सर्वांक हांव एका सुत्रान देव बरें करूं म्हणटा. हांगाची सोबीत वेदी सोबयला आमच्याच मोगाचे वेडींग बेल्स लॅन्सी भाऊजी आनी सोनिया बाय, काळजांत हांव देव बरें करूं. तशेंच आयचे चेयर्स आनी आमकां चेयर्स वदाक टेबलां लो बॉय रेंजर्स आनी आयच्या कार्याचे रुचीक जेवण आमचोच मोगाचो केदाळे सदांच आसो प्रकाश केटरर्स, thank you. आनी आयच्या दिसा आमच्या सांगात आसा आमचो नवोच फ्रेंड फोटोग्राफर सर सालियन, तुमकांय काळजांत हांव देव बरें करूं म्हणटा. ते नाही आसता आज आमच्या सांगाता ल्हान तावन मलगड्या मसोर सगळ्यांनी आमकां सांगात दिला. ल्हान भुरगें म्हळ्यार एन ना 12:30 म्हाका कॉल, मावशी हांव तुमच्या घरा येयचे गी काल्याक पुता म्हाका बाप्पून आपयला सॅनिटायझर घालूंक आसा फ्रंट रावन म्हणून. जायत पुता तूं बाप्पूक फोन कर, हांव कॉलेजींत आसा. इमिडिएट मम्मी म्हणटा एन्ना तें कोणी ना मावशी ना कोणी ना, तूं काल्याक येताय? ते बॉयज चड आहात बाप्पू आनी इतू धाडटू काल मम्मा तूं काल म्हणटाय माय गर्ल न्हय माय आसा न्हय तें म्हणटा. मागीर बाप्पू कॉल येता, बाप्पू कॉल येता, बाप्पू 12:30 जाली हांव येयचे की तुमच्या घरा. करेक्ट 12:30 ताणें म्हाका कॉल केल्लें. बाप्पू म्हणटा ये पुता इल्लें जेवणून ते म्हणटा. तें आयकल्लो तसो आजो कितें करता तुका हांवें वरी करनाका पुता, घट्ट जेव हांव तुका पावयता म्हणटा आनी ताका टायमार हांगासर पावयला आनी मायच्या पटला दिसा आसा तें आनी तुमकां गुत्ता ताणें केल्ले ड्युटी. ताका आमी सगळ्यांक क्लॅप मारून thank you म्हणली. ताका हांगाची फर्स्ट गिफ्ट माय दिता तुमी. ते नाही आसता आमच्या आमच्याच भावांनी दाट्टून प्रकाश दाट्टून जावं दी, किल्ला दाट्टून जावं दी, देविलान जावं दी, या आमच्या आमच्याच भावान रॉयलान वस्तू वावट आमी काडला कित्याक आमचेंच एकूटा म्हणले बरी सगळ्यांक हांव परत एक फावटी देव बरें करूं म्हणटा. आनी हांगासर ड्रिंक्स आसतले, तुमी तुमकां मना पसंदेचें काडून तुमी सेवचें, कोणीय दाक्षण करूंक ना हांगासर. आनी हांगासर 2-3 स्पॉट गेम आसतले, तुमकां उपात करिना ते स्पॉट गेम्स आसतना तुमी पार्टिसिपेट केल्यार जालें. फर्स्ट गेम एका चेअरा पोंदा हॅपी बर्थडे म्हणून आसा, कोण चेअरार बसल्यांत तांकां हो गेम हॅपी बर्थडे हॅपी बर्थडे म्हणून स्टिक केला एक पेपर चेअरार बसल्यांनी जस्ट चॅक करचें कुठले स्टिकर आसा हॅपी बर्थडे म्हणून. This is called very very lucky person of the day. Very good. That ಗೊತ್ತು ಮಾಯಿಸು ಮಲ್ಗಡೋ ಪೂರ್ मॅक्सिम तावरो that तुवें मुखार येवचें आनी आमचें ल्हान गिफ्ट घेवचें. नेक्स्ट गेम, नेक्स्ट गेम कोणाच्या मोबायल नंबर आसता न्ही तुमचे कॉन्टॅक्ट नंबर आसा न्ही 8080 नंबर कोणा कडेन हायेस्ट आसा म्हणून चडतो 80 आसता ना. आतां प्रवीणाचे नंबर 9980 अशें 80 08 न्ही 80 आसा जे. सो काउंट करा तुमच्या कोणाच्या नंबरान चडतो एक पडी आसता कोणा कडेन म्हणजे 2 पडी आसा की 8080 2 पडी आसा तशें म्हणजे तुमचे नंबर कितले कोटी बायल एक कोटी कोणा कडेन बरे 80. ना ना ना, तुमचे कॉन्टॅक्ट नंबर तुझे सोनी बाई तुझे नंबर आसा रे, तुझे नंबर कशे तुमचे नंबर आसा पळय, तुमचे नंबर निमा नंबर इमा आमचे पेपर आसा तिका म्हजी भास समजली. ओके तर हांव इल्लो गेम ट्विस्ट करता. 27 27 कोणा कडेन आसा हायेस्ट? 27. म्हजेर 80 आसा एक. एक म्हणजे 27 27 एक 27 तुमचा नंबर 27 आसा न्ही? आनी कोणी आसा? ಒಟ್ಟು ಕಸಾಜೆ 27 ಒಟ್ಟು कोणा कडेन नंबर 27 आसा आनी कोणा कडेन आसा? ना ये यान तू. येस अरे आम्ही गेम इल्लो चेंज केलो. 27 कोणाचा नंबर आला सांगून एकच कुठे आहे स्पेशल गिफ्ट दिता माय. Ian, congratulations. Hello. लजयलो चल. हॅलो. कशें कर ना ना लजेलो. आता एक नंबर 1 2 3 म्हणून एक गेम आसा लास्ट गेम स्टार्ट कंटिन्यू. यूट्यूब लाइव ఉంది. पप्पा 14 15. कोणी ऐक. नंबर समोरचे एक ल्हानसो गेम. कोण 22 23 प्रवीण 24 लूक 25 उस्मा ते 26 अन्ना 27 तू आणि मग 28 28. 31 रामो 32 झाले न्ही ते? ते झाले न्ही? ते झाले तुझे झाले ते 32 ना लास्ट. नारायण 33 आयुष 34 35 36 37 38 39 40 41 42 43 44 45 46 47 48 49 50 51 54 55. एक मिनिट हा. 56 57 आणि कोणी 57 58 59 60 61 62 63 64 65 66 67 68 69 70 आणि 71 aunty 72 73 74 76 77 78 79 80. कोण लूक येत aunty? Look, you are 80 ball. Come come here. सोड ना सोड गो. लूक अरे thank you man. Thank you ma'am. Thank you ma'am. आमचो ल्हानसो गेम आहलो कोणाक नंबर 80 येता ती विन जाय म्हणून तितलेंच. बाबा लूक तुका ह्या गेमाचे प्रायज. सो आणि मुखले पार्ट ऑलरेडी तुमच्या हातान ग्लास आयल्यात एन्जॉय करा. Okay thank you. मजा आयटम परत ग्रीन जावं ग्रीन बरें सप्लाय म्हणपी आतां येता. ग्रीन दिला ग्रीन दिला. सप्लाय मार सप्लाय. ग्रीन, हां. ग्रीन बका खायट बरं ग्रीन करतो बरं ग्रीन करतो बरं. बल ग्रीन एक बरं. ಮೈಕ್ ಪಾಡ್ದು ಆರ್ನ ಪಿರೋಡೆ ಬೋಲೆ ಹಾಂ ಕೊರ್ದು ಬೋಲೆ ಇತ್ತಾನು ರೆಂಟಲ್ಲಿ ಮೊಬೈಲ್ ಸೆಟ್ करता. मोबाईल सेट कर मम्मी. कोणता फोर माइंड ओके 35. इथं बसलो हेल्प कर. Ethan. ಹಂಗೆ ಈತನ್ ಈತನ್ ಹಂಗೆ ಬ್ಲೂಟೂತ್ ಕನೆಕ್ಷನ್ ಹಂಗೆ ಗೊತ್ತು ನಾವೇ. ಈತನ್ ಏನು ताका जायना रे मेलो रे ये चिंता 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 सदा मोना सोता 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 म्हाका मेळना सदा राता राता थंय मुखार येना मोगा खंय आसाय कोणना जॉयलिना जॉयलिना म्हज्या मोगाच्या वॉयलिना सांगून कोणाक म्हजी रात म्हाका गो तुजी خلاص 10 ولا لسه. ग्रीन माइंड मास्क माइंड. Live live. मेळटा मेळ्ळें मेळ्ळें लायव्ह पळयलें. हांका आंटी काय नाही ही आंटी. आंटी ज्यूस करून. सलाद सेकंड हाकला प्लेट. ಚಟ್ನಿಲ ಸೆಕೆಂಡ್ ತಿರ್ಗಲ್ಲ ಕಾಫಿ ಪ್ಲೇಟ್ ಮಾಡಿ ಕೋಕ್ ಸಲಾದ್ ಚಟ್ನಿ ಚಟ್ನಿ ಅಲ್ಲ ಅಲ್ಲ ಪೌಲ ಪೌಲ ಕಾಣೆ ಬಾ ಬಸ್ ತೂ ಬಸ್ ತೂಕಲ್ಲ ಆ ಬಸ್. ಕೇಟ್ರಿಂಗ್ అయినా ಕಬಾಬ್ ಬಿರಿಯಾನಿ ಕಬಾಬ್ ಬಿರಿಯಾನಿ ಆರ್ಡರ್ ಮಾಡೋಣ.